तुमका सगळ्यांक येवकार. आमी आयज आसा आमचे मल्टी टॅलेंटेड आर्टिस्ट जे फक्त हांगा दिसत तितकेच न्ही आनी खुबशी तेंची कलाकृती आमी सगळ्यांक ते करता. शेखर नायक आडपयकर भाई, आयज तुमी हांगा जे पळयता ती आतां चवथीची तयारी नेटान चालू आसा. तशेंच तुमी सायडीन पळोवंक शकता तेंचे जे पोर्ट्रेट आसा ते कितके जाणां हांगा आसा. मागीर मागीर जो जो लँडस्केप आसा थंय आसा. मागीर तशेंच हे पोर्ताल पोर्ताल जी आसा ती तेंच्यांनी आर्ट अजून बरें राखोन दवरलेलो आसा. इतके वर्सांचो आर्ट तेंच्यांनी राखोन दवरलेलो आसा आनी परत तेका एक नवी साज दितात हे सगळे. आनी हे इको फ्रेंडली जे आमी गणेश पुजूंक जाय म्हणटा. कित्याक गणेश म्हणले गणपती आमचो हो एक एक हेजो दैवत म्हणटा तसो जो जो नेचर नेचर नव करता तसो दैवत म्हणटा तसो. आनी शेखर भाई कडेन आमी चडांत चड जाणून घेवया तेंचे आनी कलाकृती कितें कितें आसा आनी कित्याक लागून ते ह्या क्षेत्रा कडेन वळ्ळे आमी जाणा. म्हज्या आडपय गांवांचो तो आनी ताणें खुबशे नांव कमयल्लें आसा. ऑलमोस्ट आंतरराष्ट्रीय दर्जाचे अशे कलाकार आसा हे आमचे कडेन हांगा. आनी एक एकदां खंत दिसता अजून पर्यंत सरकारान चडूय जाय तशी दाखल घेतलेली ना आर्टिस्टांची. तेतूंत भितरलो एक अंडरग्राउंड टॅलंट म्हणटा तो आमचो शेखर भाई हांगा आसा. आनी तेजे कडल्यान जाणून घेवया की तुमी आनी कितें कितें करता आनी परताली तुमचो कसो खप आसा हेजे फुडें आनी लोकांचो डिमांड वाडटा काय देंवता हे तुमचे कडल्यानूच कळ्ळें चड पळया. हय, हे आमी हांगसर पोर्ताल करपाक लागले जाले 13 वर्सां जाले हांगसर. आनी घरा कडेन हांव हेज्या पयलीं सुद्दां करतालो. म्हाका दिसता कमीत कमी 20 वर्स तरी जाले आसतले हे काम आमी करतात. हे चवथीचे एक 3 म्हयने पयलीं आमचें काम चालूच आसता. पण सद्याक आतां हे कोवीड मातशें संघटिल्ले कारणान आमी 2 वर्सां जाले मातशें हे क्वॉन्टिटी कमी दवरल्या करपाची. लोकूय तितले कळनाशिल्ले पण अंदू हे फावट थोडे येताक बीन. हांव वर्सान वर्स अशें 45-50 मकर अशें ल्हान व्हड करतालो पण हे फावट मातशें कमी केल्या. तुमी आयकले सगळ्यांचे संकट येयल्लो आसा आनी बाकीच्यांची संकटां आमकां दोळ्या मुखार दिसता. पूण जो कलाकार आसा जेणे जेणे एक जिद्दीन जगता तो तेका स्वाभिमान तेचो वेगळ्या लेवलाचेर आसा. ते कलाकाराचे तोंडांच्यान आमी आयकता की कशें संकट कोविडा लागून येयलें आनी सरकारानूय तेंचे कडेन अशें एक एक दुर्लक्षूय केलें. आनी आमी हांव आमी हे माध्यमाच्यान हांव मागता जे आमी मुद्दम हांवें हरशीं आमच्या धंद्याकाराचेर लायव्ह करता. आमी हे फावट मुद्दम हे रेवोल्युशनरी गोवांची पेजीचो एंगेजमेंट चड आसा ते ऑफिशियल पेजीचेर लायव्ह केला जेणे करून कळचे प्रत्येकाक की आयज आमी तेंकां इतक्यो तेंको दिवपाची गरज आसा. की सदांच आमी सरकाराक ब्लेम दिवन फायदो ना. आमी आयज कितें थर्माकोलाची मकरां पळयता हांव म्हणना तिवूय वायट म्हणून पूण खंय तरी ती सांबाळून दवरली. वर्सान वर्स जर तीच लायली जाल्यार जाल्यार कितें जातलें की आमचे अशे आर्टिस्ट आसा तेंचे कडेन तुमी तेंकां गिरायक घालपाक पावचे ना. एक चवथ 5 वर्सांनी एक वर्सान वर्स एकदां येता 5 दिसांचो 1.5 दिसांचो गणपती आसता तेन्ना आमी मुद्दम मुद्दम तेंकां हे कलाकारां कडेन वचून तेंकां तेंचे कडल्यान आयकून घेवचे की तेंचे कितें आसा तेंच्या काळजांत तुमी हात घालचो. ते सदांच तेंच्या आर्टिस्टाच्यान आर्टिस्ट कलेच्यान ते आमच्या काळजांत हात घालता. खंयच्या हेतून आमी वाव त्या टायमार एक देवाचो एक देवा कडेन पावले सारके दिसता सुखद अनुभव येता आमकां. तशेंच तेंची मिसेस आसा शुभांगी बाय तेवूय तेंकां हातभार लायता. कितकी वर्सां आमी पळयता दोगांय आजून पर्यंत अशी केन्नाय वाटेवयल्यान दिसता आमकां दोगांय सकाळ फुडें वयता आनी ती रातची 8 वरांक पर्यंत घरा पावना. आनी तशेंच तेंकां सगळी फॅमिलीन हातभार लायलो आसा. तसोच एकदां म्हाका दिसता थोडे गांव बावळ्यो आसा तेवूय खूब फावट हे करता. आयज हांव विराजाचें नांव मुद्दम घेता कित्याक तेणें जर सांगूं नाशिल्लें जाल्यार हांवूय हांगा एक वेळ पावपाक नाशिल्लो. हे बिजी लायफ शेड्युलान एकदां आमी विसरतात की आमच्याच गांवचे खंय आसा काय ते कितें करता ते लागून तेकाय देव बरें कर म्हणटा. आनी तशेंच हांव गोरेश तुजे कडेन मागता की तेणें आनी कितें केलें तें दाखोवचें. मागीर शेखर भाई कडेन सांगता की तेजो कला क्षेत्रांचो वावर आसा. शेखर भाईचो जो कला क्षेत्रांत वावर आसा तो खूब पयलींच्यान आसा. तेणें फाटलें आमी ल्हान आसतना सायडीक बसून रांगोळी घालता पळयताले. मागीर खंयचे खंयचे गांवांत कितें कॉम्पिटिशन आसलें थंय रांगोळीची मुद्दम स्पर्धा जाता तेन्ना आमी सायडीक बसून पळयताले. तेन्ना धाकटे आशिल्ले आमी सारके 7-8 वर्सांचे तेन्नाच्यान तो आयज बरें कलाकार कसो घडत गेलो हे एक वेगळे हेचेर आनी दुसऱ्यांकूय मोटिवेट करपा सारके. आमी शेखर भाई कडेन सांगूया तेंच्यांनी अशी कितकीशी एवॉर्डां तेंचे कडेन आसतली. तुमी थोडे प्रमाणान जर सांगत जाल्यार खूब बरें दिसतले. कित्याक आयज तुमी घरा घरांत पावल्ले आसात प्रत्येकाचे म्हणल्यार ते पोर्ट्रेटान बरो चित्रकार दिसपाक जाय. कोणी आपले सामके लागींचे आसा तेंचो पोर्ट्रेट काडून घेता जावं आपल्याक कितें आवडलेली कलाकृती काडून पूण तो चित्रकार थंय दिसता आसतलो तेंकां. पूण एकदां अशें दिसता की हळूहळू आमी तेंकां विसरत वयता ते चित्रकार आसा तेंकां खंय तरी आमी
तितको मान जाय तुका आजून बरें मेळना. शेखर भाई कडेन जाणून घेवया, केन्नाच्यान केन्नाच्यान तुमी हे स्टार्ट केलें आनी तुवें कित्याक म्हणून अशें स्टार्ट केलें, तुजी कले कले कडेन आवड निर्माण कशी जाली आनी खंयचे हेतू वयल्यान? आमी सुरवातीक आमचो आईच्या घरांत गणपती करताले. आईच्या घरांत तें घर तेंचे हांगसर पाळापय म्हण खंय म्हूण थंय एकादें थंय तें करतले कांय केन्ना पळयलें नाशिल्लें, पूण खंयचे तें खंयचे तरी रक्तांतल्यान ती कला म्हाज्या आंगा भितर आशिल्ली आसतली. पूण मागीर इल्लें इल्लें करून अशें कोणा कोणालें चित्र आमी काडलेलें पळोवन पळोवन म्हाका एक तेजेर त्या कलेचेर प्रोत्साहीत जावन आवड निर्माण जाली आनी रांगोळी क्षेत्रान भितर सुरवात केल्या. तेन्ना कमीत कमी आयच्या एक 27 वर्सां पयलीं फस्ट रांगोळी कॉम्पिटिशन हांवें हांगसर आडपय रांगोळी काडलेली. आडपय रामपंचायत म्हणून यात्रेत आशिल्ली. त्या वर्सा म्हाका ब्रह्मानंद स्वामीचें चित्र काडलेलें हांवें. त्या चित्राक फस्ट प्रायज मेळ्ळें. थंय म्हाका जो आडपय आमच्या गांवच्यानूच प्रोत्साहन मेळ्ळ्या नंतर मागीर हांव अखिल गोवा रांगोळी कॉम्पिटिशनाक भाग घेतलो. थंय अखिल गोवा रांगोळी कॉम्पिटिशनाक सुरवातेक अशें 14 प्रायज अशें मेळटालें. एक 2 वर्सां म्हाका अशी कॉन्सिडरेशन प्रायज बी मेळ्ळी. मागीर जेन्ना म्हाका मातसो थंयच्यान अनुभव मेळ्ळो रांगोळेचो, मागीर जी सुरवात केली ती वर्साक 40 कडेन रांगोळी कॉम्पिटिशन आसताली. त्या 40 कडेन रांगोळी कॉम्पिटिशनाक आमी कमीत कमी 30 कॉम्पिटिशनां तरी भाग घेताले. अशें म्हाका सगळें दोस्त कॉम्पिटिशन आमी अशें स्पर्धा अशें म्हणून पळयनाशिल्ले. एकमेकां दोस्तीनूच वयताले आमी, एक आनंदूय आसतालो तुमी वचपाक. आनी ती कॉम्पिटिशन जाताली, त्या कॉम्पिटिशनाक म्हाका वर्साक 25 कडेन फस्ट प्रायज मेळटाली. आनी अशें 7-8 चित्रांक म्हाका वर्सान वर्स 25 कडेन सुमार फस्ट प्रायज मेळ्ळें. 25 × आनी अशी केली जाल्यार ती कमीत कमी 150-200 तरी पयली प्रायज इनाम फावो जाले. हांवें सर्टिफिकेट सुद्दां अजून बसून आसा अशें. आनी लास्ट हांवें रांगोळी कॉम्पिटिशन हांगासर बाबू कवळेकर घरा कडेन केल्लें. तें 27 रांगोळी कॉम्पिटिशन आशिल्लें तेगेले घरा कडेन. तें फस्ट रांगोळी कॉम्पिटिशन हांव ज्या दीस गेल्लो पळय त्या दिसा म्हाका पयली प्रायज मेळ्ळें. आनी लास्ट कॉम्पिटिशनाक गेलें तेन्नाय फस्ट प्रायजूच मेळ्ळें अशें. तेज नंतर मागीर हांवें रांगोळीक ड्रॉपूच घेतलो. कित्याक आतां नवीन नवीं भुरगीं कोणी येयली जाल्यार तें कितें जाता, आमी तेंचे बरोबर आसले ना ते मागीर म्हणटा हे सदांच आसतात जाल्यार आमकां केन्ना प्रायज मेळटली. हांव तेंकां लागून म्हणून सोडलो अशें न्ही, जेणे करून आमचे भुरगे नेवे सगळे मुखार पावचे अशें म्हणून हांवें आतां सद्याक रांगोळीक ब्रेक घेतलो. मागीर तांचे हांवें तितूंत भितर हांव पोर्ट्रेट करतालो. वेवसायीक पोर्ट्रेट चित्रकार म्हणून हांव आशिल्लो असो. खूब लोक आले आमच्या गांवांकूय म्हजे कडल्यान कमीत कमी 200 वयर तरी पोर्ट्रेट करून घेतले आसतले. तेजे नंतर बरें बरें श्रीपाद नायकाचे अशे आवय बापायचे फोटो मानून तेंचे 4-5 फोटो म्हाजे कडल्यान काडून घेतल्यात. मागीर बाळासाहेब ठाकरेचो फोटो म्हाजे कडल्यान जालो, विष्णू वागाचो फोटो म्हाजे कडल्यान जालो. मागीर नवदुर्गा गांवशिकान पारांपै ती म्हाजे कडल्यान तेंच्यानी 6 फुटाच्या हायटीची अशी म्हाजे कडल्यान तेंच्यानी काडून घेतली. हे सगळे कॉमर्शियल हेजेर आमच्या वेव्हारीक नदरेनूच आशिल्लीं सगळीं चित्रां. अशें कोणाकूच तशें डिस्कावंट धरून आनी अशें न्ही, ते म्हाजे कलेच्या वावानूच तेंच्यानी म्हाका म्हाजे कडल्यान काडून घेतलेले अशें पद्दतीन आसा. म्हाजे खूब मोटी गजा सांगली तेणे आपल्या तितूनय एक कलाकार तशें आपलो जागो जाली. आमकां दाखयलें की तेणे म्हणटना म्हणलें की जे आर्टिस्ट नवे उदय जाता आर्टिस्टांक तेंकां खंय तरी फुडें मुखार सरोंक जाय. कित्याक म्हाकाय याद आसा आमी म्हणलें हांवें हांव तितको बरो कलाकार हेजो न्ही, आर्टिस्ट कलाकार न्ही, पूण म्हाजी एक बारीक कला आसा ती तुमकां रोखडीच कळप आयतल्या चवथी कडेन. आनी तेणें एक तितून उद्गार काडले की आमी खंय तरी फाटी रावंक जाय जेणे करून मुखारले पिळगी आसा ती फुडें येतले. हांव सांगूंक सोदतां की कितकेशे जाणां जे आमचे गांवचे जे आडपय गांव कलाकाराचे खाण म्हणटा ते कितकेशे जाणां तुमचे कडेन पळोवन शिकले आसतले. ही एक बरी गजाल कलाकाराची आनी ते शेखरबाईची एक मोठी गजाल. तेणे थंय फाटी सरले ते जेन्ना रांगोळी कॉम्पिटिशनांत ते फुडें. कित्याक प्रत्येक वेळा दिसता की एक एकदां कितें जाता, थोडे जाणांक जर प्रायज मेळना जाल्यार ते खंय तरी एक खचता आनी तेणे एक आपले परीन एक फाटी पावल मारलें आनी तेंकां फुडें काडलें. आनी तशेंच हांव सांगूंक सोदतां तुमकां की वेगवेगळी पोर्ट्रेटी तेणें काडल्या पळय त्यो देवाच्यो काडल्या, मागीर कोणाचे आवय बापायचे तश्योय काडलेल्यो आसा. अश्यो कितकेश्यो पोर्ट्रेट काडून दवरलेलो आसा. तुमकां जर केन्नाय दिसलें आपले कोणाचे तरी जो हांगा ना जाल्यार देवाचे पोर्ट्रेट जाल्यार तुमी मुद्दम तेंकां हांगा संपर्क करचो. आमी जेन्ना ही लास्ट वयता तेन्ना तुमकां नांव आनी नंबर तेंचो आवड करतलो. आनी शेखर भाई कडल्यान आनीक जाणूंक सोदता हांव की तेंच्यांनी जेन्ना ही इको फ्रेंडली हेचे कडेन वळटा पळय तेजेर तुमचें कितें मत आसा, जावं थर्माकोल आसता सद्याक कितें करता. थर्माकोल म्हणल्यार एक आमचे एक आनी गणपती म्हणल्यार आमी एक हेजो देवत म्हणटा तेका, कित्याक सैमाचो देव म्हणटा.
आणि हे पडताळीचं असं सामके क्लिअरली इको फ्रेंडली त्याच्या बाबतीत तुझी थर्मोकोलाची मग वाईट म्हणून तशे फक्त किती जाता थर्मोकोल हे काम असे ते गणित ते आणि हे कला गणित हे सोपे असतं नाही करपाक गणित चार आकडे लाईनीन मेजले झाल्यावर ते जाता पण कला हे असतं पाहिजे हितून भीतर फक्त आपली कला दाखवपाक मेळटा थर्मोकोलाचेरूय तर कला दाखोवपाक मेळटा तशें पण आतां शॉर्टकट करतात भुरग्या म्हाज्या दृश्टीकोनान कसलीय कला आसूं तें थर्मोकोलाचें आसूं तर आनी कसलेंय आसूं पण जी कला तेजे कडेन आसा तितलीच तेणें दाखोवची अशेंच म्हाजें मत थर्मोकोलाचें नाका म्हण ना पण एक मात्र जे तुकडे बिकडे कितें आसा तें मेळ थंय उडयचें न्ही आनीक आपणें सारकी तेजी जबाबदारी आपणें ती सारकी घेवची अशें आनी तेंची मिसेस आमचे कडेन आसा आणि हे स्पेशली ते असं एक आमचं हे हार्डबोर्डचे मोगरा हे असतात पहिले हे कमीत कमी अशी बरी पद्धतीने सांभाळून दौले जर 20 वर्ष सुद्धा बरे टिकतात हेजे रंग रंग लायतात आम्ही आणि हे टेक्स्चर असं हे त्या तो घास घेऊन उरले कारणान पण हा टेक्स्चर कॅनवासाच्या भाषेन टेक्स्चर असा त्या त्याचे तो घास घेऊन उरता पेंट आणि ह्या दाराचे तो चढ वर्ष टिकता असं शुभांगी तेंची मिसेस आसा ती उलोवपाक तितके हें जायना शेखर भाई तितको उलयनाशिल्लो म्हणून हांव शुभांगी कडेन म्हणटा की तेणें तेजी अशी आमी पळयता ते गेली म्हाका दिसता 15-20 वर्सां तुज्या वांगडा आसा ते आनी साथ दीत आसा ते मुद्दम मास्क काडचे प्लीज शुभांगी चडूंक नाका पूण आतां हळूहळू तेजी कलाकृती एक एक मातशी हें जाता म्हणल्यार कशें दिसता तुमकां शुभांगी जेन्ना तुमचे आवडीन अशें करता म्हाका अशी आवड खूब आसा ते आवडीन हांव करता आनी अमीर म्हणटा आमगेले एक टिकाऊ हे न्ही म्हणजे जेणे करून निसर्गाक कांयच त्याचो प्रॉब्लेम जायना त्या खातीर आमकां ती करून घेतालो ते बाबतीन जर दोन शब्द विष्णू बाबाचे हितून तुम्ही सांगले जाल्यार चड बरं जाते कित्याक तो कलाकार एक वेगळ्या लेवलाचो कलाकार आशिल्लो तेका आमी सगळे जाण जाणा आडपय जो गांव आसा तेजेरूय तेजी खूप म्हणल्यार खूप अशी तेजी आमकां खूप अशें रिणान जे आसा आमी तेजे आनी तेजी कलाकृती काडटना म्हाका दिसता वेगळ्या लेवला वेल्यान तुम्ही चिंतला आसतले जेन्ना काडटा तेन्ना कित्याक तो तेजे कडेन आयकून घेवया कित्याक हांवूय ते अशे शब्दांनी एक्सप्लेन करपाक शकना ना खरोखर विश्वेश बाबा म्हणले ह्या विष्णूक सारकेल्याक वाव दिवपाकूच जाय कारण तेणे आमच्या हांगसर आर्ट गॅलरींत 4-5 फावटी तशे मकरांचे टोकणे करपा खातीर ते येयले हांगसर आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार तेका हे कलेचे बद्दल खूब आदर आशिल्लो विष्णूक आनी तेणें म्हाका तेन्नाच म्हणलें शेखर तुजे कडल्यान आपल्याचे कितें तरी काम अशें जातलें हा एक दीस म्हणून खरोखर तेजे ते शब्द पळय आसा न्ही ते कशे अशे अंतरिक्षांत करले ते म्हाकाच कळना पण तेजे ते शब्दांक आदाराचेरूच अशे आर्टिस्ट पळय कितले आशिल्ले पण ते कला अकादमी लागपा सारकेलो पोर्ट्रेट म्हाजे कडल्यानूच काडून जावचो हो तेगेल्याच शब्दाची एक गाठूच आशिल्ली अशें दिसता खूब मोठे मोठी गजाल ही जेणे जितकी सिम्प्लिसिटीन सांगली तितकी इजी ना ती गजाल आणि विष्णू बाबा हांव वळखता तेणे कशें आमकां लागून हे केला कशें कलाकारांक फुडें घालपाक तेंचे कडल्यान शिकपाचे आयचे जे नवे नवे उदयाक येल्ले मिनिस्टर आसा जावं नवे नवे मंत्री आसा ते आर्ट एंड कल्चरान आसा तेंच्यांनी तेंचे कडल्यान शिकचे आणि हांवूय हे माध्यमाच्यान मागता की तुम्ही कलाकारांक विसरू नका कित्याक कलाकार एक खूब कडे आतां जे पेंडेमिकान तर तेंका खूब हे जाता पूण कलाकार हो सदां स्वाभिमानी आसता आणि हो स्वाभिमान जर दुसऱ्यांचो आमी जागयतले जाल्यार तो कलाकारा कडल्यान स्टार्ट जावचो पडटलो हांव तुमचे कडेन मागता की तुमी आतां जी चवत येता जी चवथीक आमची मकरां लागतली जावं आनी कितें तुमच्या घरान जर करचें आसतलें जाल्यार मुद्दम तुमी हे कलाकारांक विसरूं नाका आतां नवे जमेनाचे खुबशे रेडिमेड आयटम मेळटा सगळे मागीर तुमी हांगा जो तेंचो एड्रेस आसा तो हांव शेखर बाबा कडेन मागता तेणें तुमी सांगचो आनी तुमचो टायमींग सांगचो जेणे करून हांगा लोकांक इजी जातले आमचो हांगसर बेतोडा रोड सपना पार्क प्रभू एमपीओ गुरुकृप आर्ट्स असं म्हाला हांगा शॉपचा ॲड्रेस असा आणि फोन नंबर 9890151720 असा आमचा फोन नंबर असा देव बरे करू शेखर भाई आणि शुभांगी तुका देव बरे करू आमका हांगा एक संधी दिल्या बद्दल खूप बरे दिसले हांगा येऊन
आणि जेन्ना जेन्ना अशे आमी कलाकारांक मेळटा तेन्ना तेन्ना नवे कितें तरी शिकपाक मेळटा. आयज हांव हांगा एक 10 मिनटांचीच म्हाजो विजीट आशिल्लो हांगा, पूण खूब कितें शिकलो हांगच्यान. जो एक एकदां खंयचे तरी धांवपळीच्या हितून आमकां अशें खंय तरी पॉज घेवन अशें कलाकारां कडेन मेळचें पडटलें, जेणे करून आमी कितें तरी आमच्या लायफान नवें कितें तरी जोडटले. देव बरें करूं शकता. देव बरें. बुद्दा लागलो.